शिवोली दांड्यार अनिता शिरोडकर ह्या बायलेच्या घराक शेनवारा अचकीत उजो लागलो। उजो लागिल्ल्यान घरातले सामान, कपडे आणि लायटीचेर चलपी उपकरणां उज्यान लासून गोबर जाल्यो। सुमार 5 लाखांचे लुकसाण जाले। उजो पालोवपी दळ घडणूक थळार येवन तांणी उजो नियंत्रणात हाडलो। मजगती हे घडणुकेची म्हायती थळावी आमदार डिलायला लोबोक मेळ्ळे उपरांत तिणें घडणूक थळार वचून पळोवणी करून मजत करतली म्हणून आश्वासन दिलां। आज आमच्या दांड्यार या गीता अविनाश शिरोडकराच्या घरान उजो लागलो। थँकफुली दे वर नॉट प्रेझेंट आणि शेजाऱ्यांनी येऊन तो बायचो मोटर चालू करून दे डावजलो आणि आमचो फायर ब्रिगेड टायमार पावन बाब ज्ञानेश्वर अंडर ज्ञानेश्वर सावंत त्यांनी बरें काम केल्लें हा। दे उजो पालयल्लो हा पूण फॅमिलीक खूब लॉस जाल्ले हा। यू कॅन सी एवरीथिंग इज स्कॅटर्ड। आख्खो घर तेंचे उजो पेटोवन काबार जाल्ले हा। शी इज अ विडो अँड शी हॅज 2 daughters अँड वॉट एवर हेल्प आय कॅन गिव्ह एज अ MLA आमच्या पंचायतीन ऑलरेडी सांगला काम चालू कर म्हणून। सो वॉट एवर हेल्प वी कॅन गिव्ह we are there for you, but the thing is they are saying they are also not sure why short circuit जाऊंक जाता। शॉर्ट सर्किटच म्हणून हे केल्ल्या। सो अंडर CM रिलीफ फंडूय आमी हेल्प करतली। आमचे माय पर्सनल हेल्प आणि आमच्या पंचायतीच्या तर्फेन तुमकां आहा तितलो हेल्प आमी करतली।